आयच्या प्रेस कॉन्फरन्साक तुमचे सगळ्यांचे स्वागत करता। आमचे मध्ये हजर आसात आमचे गोंय राज्याचे आदले मुख्यमंत्री आनी मडगांवचे लोकप्रिय आमदार दिगंबर बाब कामत, त्याच प्रमाणे आमचे दक्षिण गोंयचे पक्षाचे अध्यक्ष प्रभाकर गांवकर, तुमचे सगळ्यांचे परत एकदा स्वागत। आयज आमी पळयतात कालच विकसित गोवा बजेट दोतोर प्रमोद सावंत गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री आणि भारतीय जनता पक्षाचे सरकाराचे नेतृत्व करपी यांच्यानी काल बजेट दवरलेले आसा। हे बजेट आमी जर पळयत जाल्यार आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोंय हे बजेट सर्वसामान्यांचे अशें बजेट आसा। सर्वसामान्यांक ₹1 कर न दवरता दाखयता खंयचे झिरो टॅक्स बजेट, सर्वस्पर्शी सर्वसमावेशक आनी लोकभिमुख अशें हे बजेट आसा। आमी जर पळयत बजेटाचे आंकडे सगळे सांगपा वचना, कारण आमचे आदले मुख्यमंत्री तुमकां सगळे सविस्तर सांगतलेच। एकच गजाल सांगता, आपल्या 2.25 तासाच्या भाशणात काल मुख्यमंत्र्यान जे बजेट आमची गोंयकारां खातीर दवरलेलें आसा तातूंत भितर सगळे क्षेत्राक कवर करता आसतना जावं ते आर्ट एंड कल्चर आसतलें, एज्युकेशन आसतलें, हेल्थ आसतलें, एम्प्लॉयमेंट आसतलें, इंडस्ट्री आसतलें, टॅक्सेशन आसतलें, सर्वोदय, अंत्योदय आनी ग्रामोदय अशा सगळे स्तरा भितर सगळ्या समाजा भितर सगळ्यांची काळजी घेवन हें बजेट दवरलेलें आसा। आनीक हातूंत भितर आमी जर पळयत आमची मठग्रामस्थांची दिंडी आसतली, देवी लयराची जात्रा आसतली, ताका एक राज्योत्सवाचो दर्जा दिवन आमचे सगळे मठग्रामस्थांचे संबंध दक्षिण गोंयचेच न्ही संबंध गोंयकारांचे जी दिंडीचो जो उत्सव आसा ताका एक मान्यता दिल्ली आसा, राज्य मान्यता दिल्ली आसा। त्याच बरोबर आमचे आमदार तळावे, आमचे आमदार तशेंच माजी मुख्यमंत्री आसतले, त्याच बरोबर आमचे राज्य प्रदेश अध्यक्ष दामू नायक हे प्रत्येक वेळार ह्या दिंडीचे अध्यक्ष आसतले। त्यांचे प्रयत्नांतल्यान आनी मुख्यमंत्र्यांनी दिल्ले बद्दल आमी भारतीय जनता पक्षाच्या वतीन खूब खूब त्यांचे आभार व्यक्त करतात। त्याच बरोबर आमी पळयत आसतना सगळ्या लोकांक बरोबर घेवन वचपी सरकार म्हणटात, म्हळ्यार आमी म्हणटात की सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास आनी सबका प्रयास। प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी प्रत्येक आमदाराक 100 कोटीचे बजेट ह्या सरकारान दिल्ले आसा, खंयचोय भेदभाव न करता, म्हळ्यार सगळ्यांक बरोबर घेवन वचप। त्याच प्रमाणे युनिफायड पेन्शन स्कीम फॉर गव्हर्मेंट एम्प्लॉईज ही एक गजाल आसा। आनीक आमचे सगळ्यांचे जर आमी पळयत जाल्यार राम मंदिराचो विशय जो जाल्लो आसा केंद्र सरकाराच्या माध्यमांतल्यान, तशेंच गोंय सरकारान नवे न्यू गोवा राम निवास एट अयोध्या आनी गोवा भवन एट मुंबय अशी ही एक आस्थापना आमच्या गोंयकारां खातीर उपलब्ध करपाचें ठरिल्लें आसा। त्याच बरोबर आमचे ST बांधवा खातीर भगवान बिरसा मुंडा लक्ष्य सिद्धी योजना, त्या भुरग्यां खातीर नीट आनी JEE जे एग्जामीक तांणी तयार जावचे हाजे खातीर ही स्कीम केल्ली आसा। म्हणून हांव सगळे स्तरांतल्या आमच्या लोकां खातीर हे बरें बजेट जे मुख्यमंत्र्यान केल्लें आसा तांचे खूब खूब आभार व्यक्त करता। आनी फुडले सुवातेर आमचे गोंय राज्याचे आदले मुख्यमंत्री आनी मडगांवचे लोकप्रिय आमदार दिगंबर बाब कामत हांचे कडेन विनंती करता की सविस्तरपणे बजेट आनी त्या प्रमाणे मुख्यमंत्र्याचे अभिनंदन करपाचे प्रस्ताव तुमचे कडेन दवरचो। विषय सगळ्यांचो जिवाळ्याचो आसा, लोकांच्यो सगळ्यांच्यो नजरो काल बजेटा कडेन लागली। गरिबांतलो गरीब मनीस, तो म्युनिसिपालिटीचो गार्बेज काडपी मनीस आसत, तो टॅक्सी चलोवपी, रिक्षा चलोवपी मनीस आसत, किंवा बिजनेस करपी गाडेवालो आसत, बिजनेस करपी बिजनेसमॅन आसत, मोठो बिजनेस करपी इंडस्ट्रियलिस्ट आसत, ह्या सगळ्यांच्यो नजरो काल बजेटाचेर लायल्यो। तांची अपेक्षा आशिल्ली की नवें बजेट कितें दितलें। आनी काल जेन्ना बजेट प्रेजेंट जालें, मुख्यमंत्र्यान जेन्ना बजेट 2025-26 बजेट प्रेजेंट केलें, सगळ्यांक एक प्लेजंट सरप्रायज, इट वॉज ए प्लेजंट सरप्रायज फॉर एवरीबॉडी। कारण अत्यंत बरे पद्दतीन शिकून स्टडी करून मुख्यमंत्र्यान हें बजेट सारासार सगळ्या समाजांतल्या सगळ्या घटकांक बरोबर घेवन वचपाचो, फायदो सगळ्या घटकाचो जावपाचो अशा पद्दतीचें बजेट। आनी ताचें रिएक्शन एकदम बरें जालें। म्हणटकीर फोकस ओवरऑल डेव्हलपमेंट ऑफ द स्टेट, म्हणजे बेजीक फोकस आशिल्लो सगळ्या राज्याचो विकास। थंय मागीर हें तें डिफरन्स आनी हें तें पळोवना, सगळ्या राज्याचो पूर्णपणे विकास करप, प्रजेचो विकास करप हें धोरण दोळ्या मुखार दवरून मुख्यमंत्र्यान बजेट प्रेजेंट केल्लें आसा। पळोवपाक गेलें जाल्यार आमकां दिसता टोटल बजेटाची सायज आसा 28,163 कोटी, रेव्हेन्यू एक्सपेंडिचर आसा 20,999 कोटी आनी कॅपिटल एक्सपेंडिचर आसा 7,863 कोटी। फॉर रेव्हेन्यू सरप्लस बजेट 2,403 कोटीचें प्रेजेंट केल्लें आसा। Fiscal deficit is estimated at 2,826 crore, which is 2.5% of GSDP, म्हणजे वेल विदिन द प्रिस्क्राइब्ड लिमिट। केंद्र सरकारान एक सगळ्या अर्थ मंत्रालयान सगळ्या राज्यांक एक लिमिट घालून दिल्ली आसा की तुजें
डिफिसीट फिजिकल डिफिसीट तुम्ही मेंटेन करपाक इट कॅनॉट एक्सीड आणि तातूंतले त्या प्रमाणे आमचे जे फिजिकल डिफिसीट आसा अरावंड 2.5% एंड वेल विदीन द प्रिस्क्राइब्ड लिमीट. आता ह्या बजेटाच्यो मेन हायलायट्स पळयले जाल्यार आमकां कितें दिसता, आमी सगळे जाण मानतात ह्या देशांत की 2 सेक्टर आसात ह्या देशांत जे सामान्य मनशाच्या काळजाक टच दे टच द हार्ट ऑफ ए कॉमन मॅन. वन इज एज्युकेशन सेक्टर आणि वन इज हेल्थ सेक्टर. बिकॉज एज्युकेशन मेक्स थिंग्स इम्पॉसिबल पॉसिबल. Health takes care of your entire system and it is said that health is wealth. ह्या दोन्ही सेक्टराचे जर आमी पळयत जाल्यार आमच्या लक्षांत येता की चीफ मिनिस्टरान एज्युकेशन सेक्टराक जवळ जवळ 2,919 कोटी 19.99 कोटी प्रोवायड केल्ले. इट इज अ सगळ्यांत बरो हे दिल्लो आसा एज्युकेशन सेक्टराक. आनी एज्युकेशन सेक्टराक दिता आसतना स्कूल एज्युकेशन, टेक्निकल एज्युकेशन, सेकंड हायर सेकंडरी म्हणजे सगळ्या सेक्टरांक पैसे दिल्ले आसा. म्हणजे हांव पळयतालो आज म्हणजे बजेट काल वाचून काडलें तेन्ना म्हज्या लक्षांत येलें की स्कूल एज्युकेशनाक जवळ जवळ 2,100 कोटी दिल्ले आसा, हायर एज्युकेशनाक जवळ जवळ 700 कोटी दिल्ले आसा, टेक्निकल एज्युकेशनाक जवळ जवळ 119 कोटी दिल्ले आसा. म्हणजे अशें हें जर सगळें पळयत जाल्यार 2,919.99 कोटी एज्युकेशनाक दिल्ले आसा. आणि दुसरो सेक्टर म्हणजे जो हेल्थाक 2,037 कोटी दिल्ले आसा. तातूंत भितर डायरेक्टर ऑफ हेल्थ सर्विसीस आयल्यो, हेल्थ सर्विसीसाक दिल्या जवळ जवळ 857 कोटी, JMCक दिल्या जवळ जवळ 993 कोटी, तुगेल्या डेंटल कॉलेजीक दिल्या 79 कोटी, इंडस्ट्री आणि तुगेल्या फूड अँड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशनाक दिल्या 27.61 कोटी. हे टोटल पळयलें जाल्यार दोन्ही इम्पॉर्टंट सेक्टर्स have been provided funds for all round development. म्हणजे ते मागीर PHC आसत, RMD आसत, CHC आसत, हे सगळे केअर घेवपाक, एम्ब्युलन्सीज आसत, MRIच्यो आनी मोठ्या प्रमाणाचेर एम्ब्युलन्सीज आसत, हे सगळे केअर घेवपा खातीर ही बजेट प्रोविजन आज आमी केल्लें आमकां सरकारान केल्लें दिसता. बाकीचे सेक्टर इन्फ्रास्ट्रक्चर सेक्टर आसा, जे सोशियल सेक्टर आसा, ह्या सगळ्या सेक्टरांक बऱ्या पद्दतीन फंड्स प्रोवायड करून सगळे कार्यक्रम कवर करपाचे ह्या बजेटाक आमकां दिसता. पूण हांव सगळ्यांत चड म्हत्व दिता आनी सामकें सामान्य मनीस गरिबांतलो गरीब मनशाच्या हार्टाक टच करपाचें अशें मुख्यमंत्र्याचें डिसिजन. म्हणजे इतले वर्सांची मागणी आशिल्ली, इतली वर्सां म्हणजे हांव सुद्दां कावन्सिलर आसतना तेन्ना सुद्दां थोडे मनीस आसतले जे म्युनिसिपालिटी डेली वेजीसाचेर लाविल्ले. आज ते 20 वर्सां 25 वर्सां कंप्लीट जाले थोड्यांक. आणि आमची मागणी आसताली, हांव विधानसभेक मागणी करताले आनी हांव सामको कित्याक मडगांवांत कांय ना म्हटल्यार 200-300 कर्मचारी आसतले जे डेली वेजीसाचेर रावले. आतां ते रिटायर जावपा कडेन पावले, थोडे रिटायर सुद्दां जाले. तांकां म्हजो डिमांड आशिल्लो की तांकां रेग्युलरायज करचें. आमचो सगळ्यांचो डिमांड आशिल्लो रेग्युलरायज करचें. आनी समज रेग्युलरायज करप डिफिकल्ट जाता, फायनान्शियल इम्प्लिकेशन चड जाता, जाल्यार तांकां टेम्पररी स्टेटस दिया. टेम्पररी स्टेटस दिता जाल्यार तांकां सॅलरी लागिल्ल्या भशेन लागता. आनी म्हाका आनंद जाता की ह्या बजेटान सरकारान स्पेसिफिकली डिसायड केलें आनी तांणी सांगलें की ऑल द वर्कर्स हू हॅव कंप्लिटेड 7 years म्हणजे म्हज्या मतान 10 वर्सां सोड 7 वर्सां जे कंप्लीट केल्ले आसा तांकां सगळ्यांक टेम्पररी स्टेटस दिल्लो वतलो. ऑलरेडी डायरेक्टर ऑफ म्युनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशन हे स्टार्टेड वर्किंग ऑन दॅट लायन्स. हांव आज ताका सकाळीं उलयतालो तोंड पालो जवळ जवळ 870 ते 900 वर्कर्स आसतले सगळे म्युनिसिपालिटी म्हणून. दीस इज एप्लिकेबल टू ऑल द म्युनिसिपालिटीज. आणि तातूंतल्यान इतल्या वर्सांचो हो प्रश्न 800 किंवा 900 वर्कर्स म्हणजे कितले लोक जाले ते पळय, तांच्यो फॅमिलीज, प्रत्येक फॅमिलीक 5 लोक धरले जाल्यार 4,500 लोकांच्या घराचो हो प्रश्न आसा. म्हणजे तांकां जे डेली वेजीस मेळटा ताजे कडल्यान तांकां कॉन्सॉलिडेटेड सॅलरी मेळटली टेम्पररी स्टेटसाच्या प्रमाणे. दीस इज द बेस्ट डिसिजन अशें हांव मागता, मुख्यमंत्र्याचें मानता की हातूंतल्यान म्युनिसिपालिटीचे वर्कर्स कसले काम करता हें तुमकां सगळ्यांक खबर आसा, हांव सांगपा नाका. आज ते फाल्यां रिटायर जातकीर आज दुसरे मनीस मेळपाक डिफिकल्ट वता, कारण ते काम करपी कोण ना. आतां सगळे भुरगे शिकतात हें करतात, काम कोण करतलो निमाणें? गटरां भितर देंवतलो कोण? गटरांतलें कितें काडपाचें आसलें जाल्यार काडटलो कोण? गाय मेली जाल्यार गायेक बैल मेलो जाल्यार तांकां उबारतलो कोण? हें काम करपाक हाजे मुखार मनीस मेळपाक व्हेरी डिफिकल्ट आसा. अशे परिस्थितींत हें काम करता. म्हणजे हांव सगळे डिसिजनां इन्फ्रास्ट्रक्चर, एज्युकेशन, हेल्थ ही सगळी डिसिजनां आनी प्रोविजनां सेमान केल्या. पूण म्हज्या कोतान सगळ्यांत इम्पॉर्टंट
डिसिजन which really touches the heart of a poorest man, common man. 800 रुपयाचेर 700 रुपयाचेर पगाराचेर जो मनीस जगता ताका आज टेम्पररी स्टेटस दिवन एक मोठें डिसिजन मुख्यमंत्र्यान घेतलां अशें हांव समजतां. एज्युकेशन डिपार्टमेंटांतल्या शाळांची एक डिमांड आशिल्लो बालरथ स्कीम सरकारान बंद केली. खूब तेंप जालो बालरथ स्कीम नाशिल्ली. ह्या बजेटांत सीएमान डिक्लेअर केला मुख्यमंत्र्यान की न्यू स्कीम फॉर रिप्लेसमेंट ऑफ ओल्ड एज बालरथ बसीस. म्हणजे स्कुलांचो जो डिमांड आसतालो बालरथी बसीचो तो ह्या हातूंतल्यान सुटलो वतलो अशें एक सामकें ठामपणे मुख्यमंत्र्यान सांगलां. ताज्या भायर मुखार वचून म्युनिसिपालिटीचे मडगांव म्युनिसिपालिटीचे बिल्डींग बांदपाचें सरकारान डिक्लेअर केल्लें आसा. रिपेर करपाचें बांदपाचें म्हणजे रिपेर आनी रिफर्बी. काय ना म्हटलें तिका 10-12 कोटी रुपया खर्च येतलो तें बांदपाक. तेंय आज मुख्यमंत्र्यान डिक्लेअर केल्लें आसा. वर्किंग वुमन्सा खातीर हॉस्टेल बांदपाचें इन 4 IDCs. म्हणजे IDC वेर्ना तांणी आयडेंटिफाय केल्या 4 इंडस्ट्रियल इस्टेटीच्या लागीं थंय वर्किंग वुमन्सांक रावपाची फेसिलिटी. म्हणजे जर कोणी काम करता आतां पळयता आमी वेर्ना सांजचे जातकीर मागीर खूब बायलो चलयो भायर सरतात वेर्ना इंडस्ट्रियल इस्टेट. तांकां रावपाची फेसिलिटीज आसा. तांकां मागीर बस धर हांगाच्यान आनी खंय वच थंयच्यान दुसरे कडेन वच. तांकां एक रावपाची फेसिलिटी जी भायर पुण्याक बिण्याक सगळे कडेन तशी आसता वर्किंग वुमन्स हॉस्टेल तें एक सीएमान 4 हॉस्टेलां तशी डिक्लेअर केल्या. ताज्या भायर आतां सांगलें त्या भशेन भगवान बिरसा मुंडा लक्ष्य सिद्धी योजना टू प्रिपेर फॉर नीट एंड झी. म्हणजे हे भुरगे ह्या समाजाचे भुरगे फाटल्यान रावचे न्ही म्हण तांकां 3 लाख रुपयाचे हे प्रोवायड केल्लें आसा. 2 वर्सां ट्रेनिंगेक तांचे सगळे जे कोचिंग जाता ताचे खातीर 3 लाख रुपये पर्यंत तांकां मेळपाक शकतले. आनी एक स्पेशल ह्या बजेटाचे फर्स्ट टायम जेंडर बजेट स्टेटमेंट गव्हर्मेंटान टेबला मुखार दवरला बजेटाच्या डॉक्युमेंट्सां बरोबर. आनी तातूंतल्यान आमकां लक्षांत येता की 17.4% ऑफ एलोकेशन ऑफ द टोटल बजेट इज प्रोवायडेड फॉर जेंडर बजेट एलोकेशन. इन्क्रीज इन रेन्युमरेशन टू अंगणवाडी वर्कर्स. जशें आमी आतां म्हटलें की म्युनिसिपल वर्कर्सांक आमी हें केलें टेम्पररी स्टेटस दिलो. अंगणवाडी वर्कर्साचो एक डिमांड आसता. तांकां वर्कर्स आनी हेल्पर्स अशे 2 तरेचे कॅटेगरी आहा. तांकां 1,000 रुपया वाडोवपाचें गोंय सरकारान आपले फंडांतले. म्हणजे हो एमावंट जो सरकार दितले हो गोवा सरकाराचो एमावंट आसलो सेंटराचो न्ही. मागीर दिव्यांग लोकां खातीर म्हणजे म्हाका याद जाता की पर्पल फेस्ट जाल्लें कोरोना गेल्या वर्सा जाल्लें पर्पल फेस्ट. हांव गेल्लो पर्पल फेस्ट पळोवपाक. पर्पल फेस्ट पळयतकीर एक वातावरण तयार जालें की दिव्यांग कितें करपाक शकता, दिव्यांग भुरगे कितें करपाक शकता, जाणटे कितें करपाक शकता, हात नाशिल्ले मनीस कशें काम करतात आनी कशा पद्दतीन ते फामाद जातात हें सगळें आमी त्या फेस्ताक पळयलें. पर्पल फेस्ताच्या वेळार हांवें स्वता पळयलें. आनी खंय 2-3 कडेन आमी एक तें हें केलें प्रायम मिनिस्टर दिव्यासा केंद्र मेडिकलाक त्या उदघाटना गांव आशिल्लो. थंय आमी पळयलें की सगळे तरेचे इक्विपमेंट्स त्या दिव्यासा केंद्रांत एवेलेबल जाले लोकांक दिवपाक. आमी 2-3 खेपे मडगांवां आमी कॅम्पय घेतले. आमी म्युनिसिपालिटीच्या दारांत कॅम्प घेवन सगळ्यांक कोणाक वॉकर्स जाय, कोणाक व्हीलचेअर्स जाय, कोणाक टॉयलेट्स जाय बसपाची कमोड्स अशे तरेतरेचे इक्विपमेंट्स आज सरकार दिता ताचे कडल्यान. ते सगळे इक्विपमेंट्स हाडून आमी 2-3 खेपे कॅम्प करून वाटले. आनी त्याच भशेन ह्या खेपे सरकारान डिक्लेअर केल्लें आसा परत एकदा पर्पल फेस्ट हें गोंयांत होस्ट करतले. ताचे खातीर फायनान्शियल प्रोविजन केल्लें आसा. बिझनेस करपी लोक आहा स्मॉल डिलर्स पळया वेटाचे तांचे खातीर रिमुवींग इयरली प्रोविजन ऑफ एक्सरसायझींग ऑप्शन फॉर स्मॉल डिलर अंडर वेट कंपोजिशन स्कीम. इट वील बेनिफीट एंड गिव रिलीफ टू 2,500 स्मॉल ट्रेडर. हांवें सांगलें तुमकां बिझनेस करपी बारीक बिझनेस करपी लोकांक सुद्दां हातूंतल्यान आशेचो होप मेळटा. म्हणजे बारीक लोकांक सुद्दां ह्या हातूंतल्यान भरपूर रिलीफ मेळटली. त्या भायर एमनेस्टी स्कीम डिक्लेअर केल्या फॉर वेवर ऑफ पेनल्टी फॉर रजिस्ट्रेशन ऑफ ट्रान्सफर ऑफ इममुवेबल प्रॉपर्टी. हाचोय बेनिफीट लोकांक जातलो. रिइंट्रोडक्शन ऑफ वन टायम सेटलमेंट स्कीम फॉर क्लियरिंग वेट लिगसी डिस्प्यूट. बऱ्या वर्सां पयलीं सरकारान वन टायम सेटलमेंट स्कीम हाडली फॉर वेट. अमके पर्यंत जे कितें कोणाचें उरता अमके वर्सां पयलींचे तांकां एक स्कीम हाडून सरकारान सांगलें इतले पयशे भर तुमचे सगळे एमनेस्टी स्किमीचे अंडर माफ जाता. तशी स्कीम परत एकदां हाडप तातूंत सरकारान डिसायड केल्लें आसा. आनी कन्स्ट्रक्शन इंडस्ट्री आनी कोण घरां बांदतात लोक तांकां एक सामकें बेनिफीट दिलां. म्हणजे कितें पयलीं इन्फ्रास्ट्रक्चर टॅक्स तुका पयलीं भरचो पडटालो.
म्हणजे फायल अप्रूव्ह जाली, कन्स्ट्रक्शन लायसन्स मेळ्ळें PDA कडल्यान किंवा टावन प्लॅनिंगा कडल्यान, तुका कन्स्ट्रक्शन लायसन्स घेता आसतना तुवें इन्फ्रास्ट्रक्चर टॅक्स भरचो पडटा. इन्फ्रास्ट्रक्चर टॅक्स खूब जाता. म्हणजे सामान्य मनशाक कितें जातालें, वचून पिकासो मारूं ना प्लॉटाचेर. पिकास मारना आसतना हांव PDAचें लायसन्स घेता, हांव म्युन्सिपालिटीचें लायसन्स घेता आनी हांव इन्फ्रास्ट्रक्चर टॅक्स भरता, हांव कन्वर्जन सनद भरता. म्हणजे एकदम प्रेशर येतालें. तांचो सगळ्यांची मागणी आशिल्ली की आमकां इन्फ्रास्ट्रक्चर टॅक्स खूब जाता तो 2 इन्स्टॉलमेंटांनी करचो. जेन्ना कन्स्ट्रक्शन आमी लायसन्स घेतात तेन्ना आमी 50% भरतात आनी जेन्ना ऑक्युपन्सी घेता, कंप्लिशनाक घेता तेन्ना आमी बॅलन्स 50% घेता. तें प्रोविजन ह्या खेपेक चीफ मिनिस्टरान सगळ्यांचें आयकून ह्या खेपेक हें प्रोविजन केल्लें आसा. मडगांवचो आनी वास्कोचो बस टर्मिनस, हे दोनी बस टर्मिनस रिडेवलपमेंटाक घेवपाचें गेल्या ऑन PPP मोड आनी ताजेंय काम ह्या वर्सा चालू जातलें. जर्नलिस्टां खातीर एक स्कीम लॉन्च केल्ली आसा, प्रमोटिंग एप्रेंटिसीस इन जर्नलिझम एंड प्रोवायडींग फूल पेन्शन टू द फॅमिली ऑफ एक्सपायर्ड जर्नलिस्ट. हे नवें CMान डिक्लेअर केल्लें आसा. म्हणजे एक एप्रेंटीस कोण जर्नलिझमाक करपाक सोदता तांचे खातीर एक फॅसिलिटी आसा. आनी कोण पळय फूल पेन्शन टू द फॅमिली ऑफ एक्सपायर्ड जर्नलिस्ट ही लॉन्च केल्ली आसा. मागीर एक मारियो मिरांदा जो फेमस आमचो कार्टुनिस्ट जगभर प्रसिद्ध जालो लोटलेचो, ताज्या नांवान डेडिकेटेड गॅलरी टू मारियो मिरांदा इन ओल्ड सेक्रेटरिएट बिल्डींग, ज्यात जो म्युझियम म्हणून डेव्हलप जाता थंय एक डेडिकेटेड गॅलरी दवरपाची अशेंय ठरयल्लें आसा. ताज्या भायर आनीकय खूब कितें कितें आसा. हांव सगळें डिटेलींग सांगपाक गेल्यार आनी मागीर 100 तरी स्किमी अश्यो आसतल्यो, पूण ते सगळें सांगपा वाटेचें हांवें हायलायट्स मेन जाचो परिणाम सादारण सामान्य मनशाचेर जाता. तें आतां इंडस्ट्रीजांक बी खूब स्किम्स आसा, तातूंतल्यान इंडस्ट्रीजांक तांणी रिबेट दिल्ली आसा. म्हणजे कोण ग्रामीण भागांत जर इंडस्ट्री घालपाक वता जाल्यार ताका खूब फॅसिलिटीज दिल्ली आसा. ताका स्टॅम्प ड्युटी माफ केल्या, ताका तुगेल्या टॅक्सांत रिबेट दिल्या बी अशें खुबशें आसा. पूण तरी आसतना तें सगळें हांव हे पळय जे आमी कवर केलें आतां सांगल्या हे सगळ्यांत म्हत्वाचें अशें हांव मानता कितें हाचो इम्पॅक्ट हो सामान्य मनशाचेर पावता. बजेट कोणाक इम्पॉर्टंट आसता चड, इंडस्ट्रीज विचार करता आसतना तो आपल्या परीन विचार करता. ताका तसो व्हडलो बजेटाचो तितलो फरक पडना. ताका मॅक्सिमम मायज कितें भरचें पडटा किंवा मातशें कितें कमी भरचें पडटा. पण सामान्य मनीस इज ऑलवेज एक्सपेक्टींग समथींग, आपल्याक कितें बोनन्सा मेळटलो, आपल्याक कितें रिलीफ मेळटली. आनी तातूंतल्यान ह्या सरकारान अत्यंत बरे पद्दतीन बजेट प्रेजेंट करून हें दिल्लें आसा. एक गजाल म्हणजे मडगांवां दिंडी फेस्टिवल जें आतां हाणें सांगलें, शिरगांव लयराई फेस्टिवल. आतां खूब फेस्टिवल स्टेट फेस्टिवल करचे म्हणून सरकारा कडेन डिमांड आसा. मागीर जर सरकारा कडेन लिस्ट आयल्या ती पळयत जाल्यार 10-12 फेस्टिवल आसतले, जे प्रत्येक जाण म्हणटा, हांव नांवां सांगना, प्रत्येक जाण म्हणटा जे हांव पयलो स्टेट फेस्टिवल हांव डिक्लेअर केल्लो आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर आसतना हो सांखळेचो. सांखळे वाळवंटी नदीचेर जो कार्तीक पुनव जाता, कार्तीक पुनवेचो फेस्टिवल जातालो मोठ्या प्रमाणात. जे बोटी सोडटात उदकाच्यो. हांव एक वर्सा पळोवपाक गेल्लो. म्हाका सागर जावडेकर हो अध्यक्ष आशिल्लो तेन्ना तरुण भारतांत. ताणें म्हाका आपयल्लो स्पेशल पळोवपाक येवन. हांव आनी प्रताप सिंग राणे पळोवपाक गेलो. तें पळोवन हांवूय अजाप जालो की इतले मोठ्या प्रमाणाचें पार्टिसिपेशन आनी इतल्यो बऱ्यो बोटी ते करून हाडटात, स्पेशल घरा कडेन करून हाडटात आनी त्यो उदकांत सोडप आनी तातूंतल्यान मागीर ते वयर तें हें वता पळय कितें म्हणटा ताका तें सोडटात आनी बऱ्या पद्दतीन करता सामकें. आनी हजारांनी लोक ते पळोवपाक येताले. तेन्ना मागीर तांचो डिमांड आयलो की ताका स्टेट फेस्टिवल करचो म्हणून. आनी तेन्ना हांवें फर्स्ट स्टेट फेस्टिवल गोंया भितर स्टार्ट केलो तो थंयच्यान. ताचे फाटल्यान मागीर खंय खंय स्टेट फेस्टिवल डिक्लेअर केल्ले आसा. तसो ह्या खेपेक दिंडी फेस्टिवल करचो म्हणून आमची मागणी खूब फाटी मुख्यमंत्री हांगा दिंडेक खूब फाटी आयला. हांव जाणा ताचेर कितलें प्रेशर आसता. म्हणजे प्रत्येक जाण प्रत्येक आमदार आपलो फेस्टिवल कर म्हणटा. म्हणजे ताका लागून ताणें करया अशें सांगिल्लें करता, पूण मातशें टायम काडा कित्याक खूब जाणांची पयलींची आसतली कदाचित. पूण ह्या बजेटान ताणें दिंडी फेस्टिवलान लयराई आमकां सगळ्यांक खबर आसा. हे लयराई फेस्टिवल जात्रा जाता पळय ते लोक सगळे धोंड हाजे वयल्यान धांवतात, उज्यांतल्यान वतात भितर, तेंय आमी पळयलां. हे दोनी फेस्टिवल ताणें स्टेट फेस्टिवल म्हणून डिक्लेअर केले. म्हणून हांव खरें म्हणल्यार हांव मडगांवचो आमदार म्हणून ताका काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आनी म्युन्सिपाल्टीचें आमी सदांच डिमांड करताले. म्हज्या मतान म्युन्सिपाल्टीचे वर्कर्सांक जे दिल्लें पळय आसा टेम्पररी स्टेटस, दीस इज मच मोर इम्पॉर्टंट दॅन वेरियस अदर डिसिजन्स अशें म्हजें प्रामाणीक मत आसा. कारण तातूंतल्यान तांच्या तोंडाचेर हांशें हाडपाचो प्रयत्न मुख्यमंत्र्यान केला, तांच्या फॅमिलीचेर सगळ्या.
ताजे भयंकर बरे परिणाम आमकां दिसतले अशें हांव आस्त बाळगितां आनी कितें आसा जाल्यार तुमी विचारा. आणि कन्स्ट्रक्शनात फ्लॅटाची रेट जी असता आणि फ्लॅटाची ताजेर कांय कंट्रोल ना असं दिसता. कारण आज एक सर्वसामान्य एक बारीकसो फ्लॅट घेतलो जाल्यार शक्य जायना. कितें गव्हर्मेंटाचो कितें कंट्रोल आसा? गव्हर्मेंट आतां डायरेक्ट कंट्रोल दवरना, पूण गव्हर्मेंटान रेरा म्हणून एक ऑर्गनायझेशन ऑल ओव्हर इंडिया केंद्र सरकारान केला कंपल्सरी फॉर एवरी स्टेट. आनी ते रेराचो चेअरमॅन आसता, ताका 2 जाण मेंबर्स आसता. कोण फ्लॅट बांदता पळय ताका रायट फ्रॉम बिगिनींग थंय रजिस्टर करचें पडटा. ताणें सगळे पेपर सबमीट करचे पडटा आनी थंय ताणें सांगचें पडटा आपणें कोणा कडेन एग्रीमेंट केल्या एग्रीमेंट दाखोवचें पडटा. आनी रेराक तुवें टायम टू टायम सबमीट कर. तुका पयशे डायवर्ट करपाक मेळना बिल्डराक. म्हणजे बिल्डरान समज ह्या प्रोजेक्टा खातीर पयशे घेतले ते पयशे ताणें त्याच एकाउंटाक दवरचे पडटा. हे सगळे रेरा मॉनिटर करता. पयर आयकलां आसतलें तुमी एका बिल्डराक 5 लाख काय 10 लाख फायन घातला खंय तरी, पण ताणें ही फेल्ड इन गिवींग टायमली कंप्लिशन. म्हणजे ताणें समज सांगिल्लें की 30 ऑक्टोबर पर्यंत आपूण दितलो, 30 ऑक्टोबराक ताणें दिलो ना, पण ताणें ते 1 म्हयनो लेट जालो, म्हयन्याक आमचें फायन. अशें इतलो कंट्रोल आतां रेराचो आसा. आनी ताका लागून म्हज्या कोतान खुबश्या प्रमाणांत हे फटोवपाचे आसताले पळय ते आतां सामकें कमी जाल्लें आसा. कारण तुका बांदपाक कॉमेर्स केली आनी तुवें एग्रीमेंट फायल केलो, सायन केलो की पयलीं तुवें थंय वचून रजिस्टर जावपाक जाय. त्या शिवाय तुका मुखार वचपाक मेळना. दिंडीक स्टेट फेस्टिवल म्हणून दिला तातूंतल्यान कितें म्हणजे एक्झॅक्टली ना ते कितें फायदो कितें आसा? मॉडेलिटीज मागीर वर्कआउट करता. ते वेगळी कमिटी जातली, कदाचित मुखार एक नवी कमिटी जातली, गव्हर्मेंट लेवलाचेर कमिटी जातली. गव्हर्मेंट लेवलाचेर मागीर सर्वे करून डिसायड करतलो गव्हर्मेंट कितें करपाक जाय. अजून त्या बद्दल हे ना तशें दीस इज द फर्स्ट गायडलायन्स काय तयार दीस इज द फर्स्ट स्टेप. इट वेरीज फ्रॉम प्लेस टू प्लेस. आनी कितें जाता पळय थंय बोटीचो फेस्टिवल जातालो न्ही, थंय आमी त्या वेळाचेर अमके बाबा हांकां हेल्प जाय, ह्या पद्दतीची हेल्प जाय, ते तांकां थोड्याक कार्यक्रम जावपाक आयलो. 1-2 कार्यक्रम आमी करतात त्या निमित्यान. केन्ना अशे ते वेगळे आतां जात्रेचो कार्यक्रम वेगळे आसतले न्ही. जात्रेक तांकां कदाचित जात्रेक ते प्रोग्राम पळोवपाक कोण वचपाना न्ही आसले, तांकां आनी दुसरे पद्दतीन कितें जाय पडटलें. तशें दिंडेचे बी तशें वेगळे पद्दतीन प्रत्येकाचे वेगळे पद्दती मागीर कमिटीक बी बसून डिस्कस करून ते करून डिसायड करचें. थँक्यू.